President of North Goa District Congress, Vijay Bhike, called a press conference on Monday to address the issue of power shortage experienced throughout the state. Speaking to Don Bosco Channel, Bhike said that Goa being a tourist destination that attracts lakhs of tourists every year, it is shameful that we still face shortage of electricity. He alleged that power failure is caused due to third grade transformers that ultimately fail during heavy rainfall. लायटीचे प्रॉब्लम मेन म्हणटा ते सगळ्या फूल गोंयाभरान चालू आसा आनी एक वाटेन प्रधानमंत्री म्हणटा आमी इतल्या गांवांनी लायटी दिल्यो हितून दिल्या हांवें एक गोवा शहर ट्युरिजम शहर अख्ख्या जगात ज्या हेचेर एक हेवन म्हणून पळयता एक ट्युरिजम स्पॉट म्हणून पळयता त्या जाग्यार तुमचें इलेक्ट्रिसिटी ना आनी तुमी पयलां आसतले की हे जे थोड्या दिसांनी हे जे प्रॉब्लम जाला हे स वर्सांक चड वाडत चल्ला बीजेपी सरकाराक चड वाडत चल्ला तेंच्यांनी आपले जे लायटीचे वायरी पयली आसले ते चेंज करूंक ना थंय कार्बन जाता एल ई डी हाडून बसयले एक 8 दीस चल्ले एल ई डी थंय स्कॅन केलो चायना मेड एल ई डी हाडले थंय पडल्या आतां पावर मिनिस्टर म्हणटा डेफिशियंट आसा खंय आनी कितें आसा उलयता बट म्हाज्या हिसपान आनी लोकांच्या हिसपान पावर येता न्हू पावर खंयच्यान तरी फेल जाता म्हाजें फूल एलिगेशन आसा की जे ट्रान्सफॉर्मर घातल्या तो एक स्कॅम म्हणलो जाल्लो आसा हे जे सब कॉन्ट्रॅक्टर जाल्ले आसा ते इंजिनियरांक मेळून हे थर्ड ग्रेडीचे ट्रान्सफॉर्मर घातल्या आनी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना अशें कितें नॅचरल कॅलॅमिटीज जाता तेन्ना ते फेल जाता पूण नॅचरल कॅलॅमिटीज जाली जाल्यार टोटल सरकार फेल जाल्लें आसा हांगा थोडीं झाडां पडलीं फाटल्या काळ एक वादळ बिदळ येयलें झाडां पडलीं तीं झाडां सकाळी 12 दनपार जाय तशींच काडलीं काडपाची तेंकां येना हायवेचीं झाडां हें तुमचें डिजास्टर मॅनेजमेंट हो तुमचो सरकार हो सरकार फक्त लोकांचे पयशे खावपाकूच उरला म्हागाय वाडोवपाकूच उरला आनी हेचेर जे डिपार्टमेंटान ट्रान्सफॉर्मर घातल्या जे वायरी घातल्या जे लायटी कितें तरी घातल्यात थर्ड ग्रेडीचे हेची चवकशी जावंक जाय विजिलन्स चवकशी जावंक जाय आनी 15 दिसां भितून हेचे जर इन्क्वायरी करूंक ना जाल्यार तुमचे डिपार्टमेंटान कशें जर काळोख दिसतलो आनी कितें करपाक जाय पळय ते आमी काँग्रेस पार्टी करतली आतां आमी पळयता की जी वस्तू आमी बऱ्या ग्रेडीची घालतले पावसानूय चलोंक जाय हेका चलोंक जाय तेन्ना ती बरी चलतली न्हू तुमकां खबर आसतलें आनी हे डिपार्टमेंटाचे जेन्ना अशे लायटी वयता तेन्ना हे फूल इंजिनियर आपले फोन ऑफ करतात आनी बसतात आनी एक इंजिन एक फक्त पिवन थंय बसयतात इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान आनी बाकीचे सगळे गायब जातात फोन बंद तुमकां खबर आसतलें की आमचो एक्स सी एम ऑनरेबल दिगंबर कामत हे जेन्ना सी एम आसले तेन्ना खंयच्याय राती फोन उखलताले आनी खंय प्रॉब्लम आसा ते इमिजिएट फोन मारताले आनी तो प्रॉब्लम सॉल्व करताले हांव म्हणिना की प्रॉब्लम जायना इलेक्ट्रॉनीक आयटमां इलेक्ट्रिसिटी हे प्रॉब्लम जातात पण ते तुमकां सोल्युशन करपाचें तुमच्या कॅपेसिटी आसपाक जाय डिजास्टर मॅनेजमेंट तुमचो खंय गेला आयज आमी पळयता की बाबा टोटल सरकार फाल्यां हांगा समज नॅचरल कॅलॅमिटीज जाली जाल्यार टोटल सरकार फेल जाल्लें आसा हांगा थोडीं झाडां पडलीं फाटल्या काळ एक वादळ बिदळ येयलें झाडां पडलीं ती झाडां सकाळी 12 दनपार जाय तशींच काडली काडपाची तेंकां येना हायवेची झाडां हे तुमचें डिजास्टर मॅनेजमेंट हो तुमचो सरकार हो सरकार फक्त लोकांचे पयशे खावपाकूच उरला म्हागाय वाडोवपाकूच उरला आनी हेचेर जे डिपार्टमेंटान ट्रान्सफॉर्मर घातल्या जे वायरी घातल्या जे लायटी कितें तरी घातल्यात थर्ड ग्रेडीचे हेची चवकशी जावंक जाय विजिलन्स चवकशी जावंक जाय आनी 15 दिसां भितून हेचे जर इन्क्वायरी करूंक ना जाल्यार तुमचे डिपार्टमेंटान कशें जर काळोख दिसतलो आनी कितें करपाक जाय पळय ते आमी काँग्रेस पार्टी करतली.